फेस्टिविस्टा बद्दल तुमकां सांगतलो. एक्चुअली कशें आसा की पयरूच आमी आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याच्या लिडरशिपीच्या अंडर आमचे माननीय टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटेबाब आनी थंयचो आमदार आमचो जीत आरोलकर, हांवूय आसलेलो थंय एज ए चेअरमॅन. आरांबोल तुमी पळयलो आसतलो तो पळय आमचे जे चाळपणकार आसले तेंचे एक फेस्ट जाल्ले. त्या धर्तीचेरूच आमी हें दुधसागर फेस्टिविस्टा पूण एक दिसाचें करता. थंय ते 3 दिसांचे केल्ले. तर हो जो पळय इव्हेंट आमी पळय करता न्ही, त्या इव्हेंटा फाटल्यान एक हेतू कितें आसा सांगता की गोवा टुरिजम बिचीस हो थीम दवरून आमी GTDC आनी डिपार्टमेंट आमी काम करतात. आतां पुणे सारके एरियेक वचप, धारबांदोड्या वचप म्हणजे कितें आसा, थंय तुमकां फक्त नेचर पळोवपाक मेळटलो. निसर्ग तुमकां कितें दिता, थंयच्या लोकांचो कल्चर, थंयचें वातावरण जें एनवायरमेंट आसा. पयलीं कितें जाल्लें की फक्त टुरिजम म्हणजे कितें, बिचार येयले लोक गेले हें सगळें चलतालें. आनी आज ती परिस्थिती कितें जाल्या की आमी इल्ले इंटिरियर इंटरलँडा पावल्या. आनी तुमकां सगळ्यांक त्या मतदारसंघाचें, त्या तालुक्याचें आनी इम्पॉर्टंट अशें जे पळय 2 स्पॉट त्या सानिध्यान येता ते एक आमचो सामको फेमस दुधसागर वॉटरफॉल आनी ताका लागूनच आमचो दुसरो जे पळय एक मोठो जागो जो पळय आसा तांबडे सुर्ला, तो महादेव तांबडे सुर्ला महादेव मंदीर. हेंवूय खूब इम्पॉर्टंट आनी खूब पयलींचें तें कदंबा कालीन. त्या शिवाय आमचे कडेन एक 2-3 बरे स्पॉटां सांगता की आमचे कडेन सातपाल म्हणटा थंय आर्बिटोरियम आसा. मागीर आमचे बरकोटे मोले म्हणटा थंय बायोडायवर्सिटी पार्क आसा. ते शिवाय मोले तुमकां खबरच आसा महावीर वायल्ड लायफ उद्यान आसा. तर ह्या सानिध्याक आनी ह्या सगळ्या गोश्टीचो सगळ्या गोंयभर, भारतभर आनी जगभर प्रसार जावचो आनी लोकांक कळचें कितें म्हणून की ही संस्कृती आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी हांगसर म्हणटा त्यो आमकां गोंयाक मेळटा. फक्त 3च गोश्टी न्हू, सन, सी आनी सँड न्हू. गोंय म्हणजे सगळें सामकें प्रत्येक ह्या गोंयाक जें पळय कंप्लीट गोंयभर गांव जो पळय आसा आनी बारीक बारीक जाग्यांनी सुद्दां हें सगळें आमी सामकें म्हणटा तें नेचरान भरलेलें आसा. आनी सगळे कडेन म्हणटा तें हेजो प्रसार जावचो हो एक हेतू आसा. ह्या कार्यक्रमाचो तुमकां हांव उद्देश सांगता. हो कार्यक्रम कसो आसा की थंय म्युजीक आसतलें, स्टॉल्स आसतले आनी हेजो फायदो जे पळय लोकल आसा त्या लोकल्सांकय मेळटले, बाकीच्याकय आमी सगळ्याक म्हणटा ते आपयतले आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांनी ह्या कार्यक्रमाचो लाभ घेवचो ह्या उद्देशान हे आमी फेस्टिविस्टा करपाचें म्हणजे दुधसागर फेस्टिवल करचें अशें आमी ठरयलां. आनी 25 डिसेंबराक 24 तारखेक क्रिसमस रातचो खबर आहा तुमकां. ह्या वर्साचें आमचें फेस्टिविस्टा जें पळय आसा पळय न्ही तें कोइन्सायड जालां आनी कितें आसा तेची जी पळय उमेद जी पळय आसा पळय न्ही ती डबल जाल्या. त्या खातीर ह्यो थोड्योश्यो गजाली ज्यो पळय आसा तुका हांव मुद्दाम करून सांगता की कल्चरल परफॉर्मन्स, मागीर लोकल क्राफ्ट एंड आर्टिसन स्टॉल्स, फूड कोर्ट्स आनी हितून भितर बरे बरे बाकीचे डान्स कलाकारय आसतले. तर ही गजाल करता आसतना हांव तुमकां सायमल्टेनियसली आनी एक गोश्ट तुमकां हांव सांगता की हें सगळें करपाक आमकां सगळ्यांक गरज आसा, सगळ्या गोंयकारांक गरज आसा की जे लोक आसा न्ही ते लोक आमकां अतिथी देवो भव ह्या पद्दतीन आमी तांकां सगळ्यांक एक्सेप्ट करून तेंची आमी सेवा जर केली जायत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयाक आमकां कांय कमी पडचें ना. आनी हें करपाक आमचे मुख्यमंत्री माननीय डॉ प्रमोद सावंत, आमच्या डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर माननीय आमचे रोहन खंवटेबाब हांचो सगळ्यांचो तेंको आसा. आनी तेंच्या सगळ्यांच्या तेक्यानूच एक नवीन इव्हेंट आमी करपाक हे फावटी घेतला. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा की तुमी येवचें आनी तुमी येयले जायत न्ही तुमी सांगतले की हें परत परत जावपा जाय म्हणून. म्हाका इतली गॅरंटी आसा अशा पद्दतीचें तें एनवायरमेंट, अशा पद्दतीचें वातावरण आसा. हेच बरोबर आनी एक गोश्ट तुमकां हांव आज डिक्लेअर करूंक सोदता की GTDCन कितें केल्लें आसा की 3 किंग्स फेस्टिवल जाता तुमकां खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा. 6 जानेवारी
हे फावटी कशें आसा की सेंट फ्रांसीस झेवियराचें प्रदर्शन जें पळय आसा तें म्हाका दिसता 5 तारखेक लास्ट आसा. ट्युरिस्ट सगळे येयल्ले आसतले, तांकां ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळोनी. आमी DTCन ही जबाबदारी घेतल्या की आमचे चांदर, कांसावले आनी रेंज दे माऊस ह्या तिनूय कडेन आमी इन्फॉर्मेशन स्टॉल्स घालतले आनी तितूंतल्यान ह्या फेस्टिवला बद्दल थ्री किंग्स फेस्टिवल म्हाज्या हितून कशें आसा की एक आयकॉनीक रिकॉर्ड फेस्टिवल जावचें आनी आमच्या गोंयच्या जे इव्हेंट आसा त्या इव्हेंटाक कॅलेंडराकय ते वचोन कंटिन्युअसली जर समज जालें जायत जाल्यार म्हाका दिसता बरी गजाल जातली. ते करपाचे आमचे प्रयत्न आसा, पूण ह्या वर्साक पयलीं आमी इनिशियली स्टार्ट करता आनी त्या खातीर तेकाय तुमी सगळ्यांनी पब्लिसिटी दिवची. ते 6 जानेवारी 2025 जातले. आनी एक विशय तुमकां सांगता हांव त्याच म्हयन्याचो की 26 जानेवारी आमी कितें येयलां DTCन आमचे कडेन रेजिडेन्सीज आसा, हॉटेल्स जे आसा तितून भितर आमी पॅकेजीस डिक्लेअर करतले लोकल लोकांकय बीन, म्हणजे जे कोण गोंयकार आसा तांकां आनी आमचे नॅशनल इंटरनॅशनल लोकांक ते येवन ते पॅकेजीचो लाभ घेवन रावूंक शकतले. कित्याक 2-3 दीस कॉन्सिक्युटीव हॉलिडेज आसा, त्या खातीर ती एक ऑपॉर्च्युनिटी घेवपाचें आमी ठरयलां. तर ह्या 3 गोश्टींक लागून तुमकां सगळ्यांक आपयल्ले आनी थोडीशी म्हायती जी पळय आसा इन डिटेलाक आमी कितें कितें करतले जावं कितें तकलेक आसा तें हांव MDK रिक्वेस्ट करता. आनी तेजे नंतर मागीर आमचो गेवीन बाब आसा जो GM आसा हॉटेलाचो मार्केटींग आनी हॉटेल्स, तोय तुमकां थोडीशी म्हायती दितलो. Good evening all of you friends. Welcome honorable chairperson and my dear colleagues to this press meet. Today GTDC is announcing about Dudhsagar festival to be held on 25th December. The idea behind this festival is Department of Tourism along with GTDC we are focusing on Goa beyond beaches. So as part of this we are promoting hinterlands, adventure tourism, right, homestays and spiritual tourism, various verticals under the regenerative tourism umbrella. So as part of this we want to take festivals to the southernmost part of Goa. So that is one of initiative by honorable chairperson. In this initiative we are going to celebrate to bring the local culture, local music and festival atmosphere in the Dudhsagar in that area. So as part of this I would request all of you please be come over there and participate and make this festival successful. I think sir it is the first time it is happening in that in that far-flung area of Goa. So we want to bring tourists to showcase Goa is not about only in this beaches only, it is beyond beaches and especially those areas are South Goa very beautiful places. So we want to showcase those atmosphere, we want to showcase that ecosystem. As part of that only we have been promoting homestays also. Recently if you could we called media friends also, we have held 2 first Airbnb led training programs along with the department. One is in North Goa, other one in South Goa. So we have given the hands-on experience to promote homestays also. So that's how we have been working to promote the Goa beyond beaches. So once again I request all of you kindly participate and make this 25th December event successful. Thank you. Good afternoon, dear friends. We'd like to thank Honorable Chairman Dr. Ganesh Gaonkar and our Managing Director Mr. Sunil Anchipaka IAS for giving this opportunity. We are promoting Goa beyond its beaches, but also promoting the hinterlands of Goa. And Goa is a 365-day destination. As you know, December is the peak season, and we would like the tourists coming to Goa to explore the hinterlands. And one such event that Honorable Chairman Dr. Ganesh Gaonkar has envisaged is the 25th December Dudhsagar Festa Vista. It is a unique festival wherein the local self-help groups, local talents and the local communities will be the direct beneficiaries of this. In addition to what the Managing Director has just mentioned, we would like to promote the homestays wherein we have tied up with Airbnb and have started the academy as well. So this will enable this type of constituency and areas to have tourism effect 365 days.
In addition to this, the lesser known festivals like Tripurari Purnima, San Juan today has become a name that are interlinked with Goa and the festivals. Similarly, Honorable Chairman has the vision of promoting the Three Kings Festival, which is a very unique festival in India, and this will also get a lot of synergy and track. Especially that this year we are having the decennial exposition of St. Francis Xavier. The people who are there should explore more, not only the festival of St. Francis Xavier, but also the feast of St. Francis, but also the Three Kings Festival. So the overflow of the guests in Dudhsagar, in Old Goa, will also get a potential to experience this particular festival, and in the years to come this will be part of the tourism calendar. So we like the support of all the media. We'll also request all of you to come and witness this, and with your feedback and the feedback of all the locals, there should be tourism for all and tourism 365 days in Goa. Thank you. 25 तारखेक लोक चडसो बिजी आसता क्रिसमस टायम असल्या कारणान तुमकां दिसता लोक भायर सरता केपेच टायम असो आसता रिकॉर्ड करना मरे तर 25 तारखेक दुर्गा फाटल्यान एक तुमकां सांगता हांव की आमी अशे कार्यक्रम केल्या म्हणजे परूय म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी करपाची, पूण तो कसो आसा की स्टेट लेवलाचेर न्हू, तेंचे क्लब आसा जावं आनी कोण आसा पळय ते करताले आमी पळयलें. पोरू लोकलूच लोक सादारण ते मोर देन 5000 येतले त्या कार्यक्रमाक. ते पयले परत म्हाका एक कितें जालें की लोक सगळे गोंयचे जावं भायले लोक हांगा येयल्ले आसा ते जर थंय येयले जायत आनी तो सक्सेसफूल जावपाक क्रिसमसा लागून तो विशय अडचणीचो जावचो ना असो म्हाका दिसता. कित्याक जाणा की लोक क्रिसमस एन्जॉय करता आसतना बाकीचे असले खंय कार्यक्रम आसले तेवूय एटेंड करता आनी इतल्यान फायदो कितें जातलो तो सांगता तुमकां की आमकां जे ट्युरिस्ट पळय इन जावपा जाय न्ही ते ट्युरिस्ट एकदां कळ्ळें न्ही थंयचो कल्चर कितें आसा थंय ते होम स्टे म्हण बाकीचे सगळे गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही थंय त्यो लोकांक जर कळपा लागले जाल्यार तेजो फायदो टोटल वर्सभर सिजनाक आमकां जातलो. त्या दृश्टिकोनांतल्यान हें केल्लें आसा. मागीर कितें जाता जाणा मागीर जें तुवें सांगलें तशें पळय म्हणजे डेट बी जर आमी ती पोस्टपोन एका गेली न्ही एकदां जाल्यार दुसरो विशय मागीर तो अडचणीचो कसो जाता की आतां सामकी क्लायमेट म्हणटा ती सामकी सूट क्लायमेट आसा आनी त्या खातीर कशें आसा की एकदां ठरयलें तें 25 तारखेक करपाचें आनी आमकां एक्सपिरियन्स आसा की तें सक्सेसफूल जाता. टॅक्सी इश्यू तुमचो सॉल्व जालो? टॅक्सी इश्यू कांय ना ती टॅक्सी इश्यू नासलोय मी ते आनी एक म्हणटा तुमी दूधसागर आसतले एक तांबडी सुर्ला आसतले आनी 2 वेली आमी कितें करप कनेक्टिविटी कशें करतले पळय तें कशें आसा तुमकां हांगाचेच सगळ्यांक खबर आसा. हांव थंय सामको इन डिटेल बारीक सगळ्याक म्हणटा तो जाणो जाल्लो मनीस. फाल्यां सकाळीं हें जें पळय आसा पळय न्ही आमच्यांनी वेन्यू हो रोटेटूय करपा जाता. पूण तो वेन्यू रोटेट करता आसतना इतले लोक येता जाल्यार तांकां सगळ्यांक बाकीची वेवस्था जी आसा पळय न्ही कितेंय म्हणजे फूड स्टॉल म्हण पार्किंग म्हण ह्यो सगळ्यो गजाली करता आसतना लोकांक रावपाक म्हण सगळें तें सेफली बरे भशेन जावपा जाय. तसो जागो आमकां कशें की ओवर ए पिरियड ऑफ टायम आमकां करचो पडटलो आनी ते आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी कशी आसा की 60 किलोमिटर रेडियसाची आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे डायमिटराची 60 किलोमिटर डायमिटर म्हणजे तुमी इमेजीन करा की एक इव्हेंट जर समज थंय जाता जायत जाल्यार दुसरे कडेन त्या लोकांक कशें आसा की आवाज सुद्दां येना. बाकीची कॉन्स्टिट्युएन्सी कशी आसा की हांगा समज ते बोवाळ जर मारलो जायत तें आयकूं येता. त्या खातीर तूं सांग तें आमकां करचें पडटलें आनी आमचें थंय कशें आसा इतली तुका सगळें जे पळय नेचराचें म्हणजे झाडां झुडपां बाकीचे वेली उदक हें सगळें पळय दवरलें आसा न्ही तें जर अनुभव घेतलो जाल्यार एक दीस तूं 25 तारखेक येवन जायना. पूण 25 तारखेक आमी शोकेस करूंक शकता कशें की आमच्या आतां जनरल मॅनेजरान सांगलें तशें ही गजाल लोकांक दाखयता जाल्यार आरे हां हें कितें आसा हें कुळें आसा हें मोलें आसा हें तांबडी सुर्ला आसा आमी परत येवन पळयल्यार बरें. म्हणजे रिपीट तो मनीस येयल्लो जो पळय आसा न्ही तो कसो येतलो तें सगळें दाखोवपाचें एक प्रयत्न आसा आनी हें फर्स्ट टायम आसा. तुमीच येवन सांगताले की प्रत्येक फावटी 25 तारखेकच कर म्हणून पळय जाल्यार इतलें म्हाका उमेद आसा. तुमचो एक आनी एक प्लॅन आशिल्लो की तांबडी सुर्ला म्युझिक फेस्ट बीन एक घडोवन हाडपाचो तुमी चिंतिल्लो स्पेशल 3 दिसाचे शंकरा खातीर तें करपाचें आसलें तेका कशें आसा जाणा तेका आमी गेल्ले फावटी करता आसतना पळयलें
आमकां थंय मरे ताका इतलो जागो जाय तो करतलो जाल्यार इतलो जागो जाय की तितलो जागो आमकां थंय करपाक मातसो अडचणीचो आसा आनी जो क्लोज टू विसिनिटी ऑफ तांबडे सुर्ला महादेव मंदिर सगळें तें कशें वायल्ड लायफ फॉरेस्ट तरी आसतना तें करपाचें आसता ह्या सायडीच्यान खंय समज करपाक मेळ्ळें न्ही तें 100% करतलेच आमी. Sir, who will be the chief guest for the inaugural ceremony? Chief guest. चीफ गेस्ट कशें आसा की आमचे मुख्यमंत्र्याक आमी कितें केलां मुख्यमंत्र्या कडेन हांव उलयलां आमी पूण आतां तेणें म्हणटा तशें कशें आसा की सगळ्या फंक्शन आसा मुख्यमंत्री येवपाचे 100% चान्स आसा त्या शिवाय आमचे माननीय मंत्री जे आसा पळय न्ही तेवूय येतले कदाचित एक खंयच्या आमदाराक ज्या आमदाराक म्हायती ना अशा खंयच्या आमदाराकय आमी आपोवंक शकता कळ्ळें न्ही मागीर तितून कितें जाता एकट्याकच आपयलो अशें जाता त्या खातीर येवपाक सगळ्यांक आतां हे सगळ्यांक आपोवपाचें तुमी 40 जाण तुमी डायरेक्ट सांगा मरे हांव एक थंयचो जालो आनी 39 उरले 39 चला आनी पळया रे म्हण सांगता एक दीस केन्नाय पूण हे तरी पयलीं कळटलें रस्ते कशे आसा झाडांत ती थंडी कशी लागता कितें आसा ग्रिनरी कितली आसा हें सगळें तुमचे भितरी थोडे आमच्या थंयचे आसा तें पळया तें पळयता तुमकां तें कळटलें कितें जाणा प्रत्येक वर्सा एक विजीट तुमी करतले इतलें हांव तुमकां सांगूंक शकता. टुरिस्टांक अट्रॅक्ट करपाक कसो प्लॅन आहा तुमचो आतां ह्या इव्हेंटाक? आतां टुरिस्टांक अट्रॅक्ट करपाक म्हणजे कशें आसा जाणा एक्चुअली आमी पळयलें जाल्यार हे 2 स्पॉट आमचे कडेन व्हडले आसलेले थोडोसो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो पळय आसा म्हणजे रस्ते हेजे तेजे तें आतां आमी मोस्टली सगळ्याक हें केल्लें आसा आनी म्हाका चड कितें आसा की ती येता पळय कोण न्ही त्या लोकांची सेफ्टी चड इम्पॉर्टंट आसा म्हणजे रस्ते बारीक वळणां हें तें सगळें आसलेलें मोस्टली म्हाका दिसता हो विशय जो पळय आसा पळय न्ही तो माननीय मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान ज्या पद्दतीन हांवें सगळे पळय जे प्रपोजल्स पळय गेल्या ते म्हाका दिसता एक 1.5-2 वर्सां कंप्लीट जातले आनी आमी बऱ्या पद्दतीन ते करूं शकतले. आणि तुम्ही म्हटलं GTDC हॉटेल्स पॅकेजेस काडटले तर एक हॉलिडे पॅकेज असतो काय कसं कितें असतं पॅकेजेस तिथं फक्त स्टे असते काय बाकी साईट सीइंग बी सगळें असतं इटनरी बी खंयची त्यातून आमचे कडेन थोडोसो हें आसा कितें टायम आसा आमी ते डिझायन करता पूण तुमकां हांवें कित्याक लागून सांगलां की 3 कॉन्सिक्युटीव इव्हेंट जे पळय आसा ते करपाचें ऑलरेडी ठरयल्लें आसा इन डिटेलाक तुमकां आमी त्या पॅकेजीस बद्दल परत एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता हे मरे बसून जाय न्ही 5 मिनटां. थँक्यू. Thank you.